देव बरी सांज दिवं मोगाच्या भाव भयणीनो. तिसऱ्या दिसाची रेतीरेक आमी एकठांय जाल्या. तुमच्या घरांनी तुमी आसात तर ही रेतीर आराम करच्याक परत देवाची मोरू आमच्या वयर आमी मारया. भाग्यवान कुर्साची रुवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. जेजू करगा Jesus Karga. जेजू करगा Jesus Karga. जेजू करगा. Jesus Karga. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जेजू आमचो मोग करता, देव आमचो मोग करता. देवाचो मोग आमी पारखूंक जाय, जाणा जावंक जाय आनी जशें जेजून देवाचो मोग केलो तसो आमी मोग करूंक जाय. म्हणून आमी कालच्या दिसा रेतीरे वेळार नियाळ केलो. तुमकां हांवें सांगिल्लें, ल्हानशें एक होमवर्क दिल्लें. तुमच्या जिणयेंत कसली देवान देणी दिल्यात ताची एक लिस्ट करा. कसली बऱ्या मनशांक ताजो द्वारी देवाचो मोग तुमकां अनुभव करूंक मेळ्ळा. कोण व्यक्ती तुमच्या जिणयेंत आयल्यात, कोणी जावंक पुरो कुटुंबाची आनी पुरो, तांची एक लिस्ट करा. सांगा तुमच्या जिणयेंत कसली बरी घडितां जाल्यात थंयसर देवाचो मोग तुमकां अनुभव मेळूंक मेळ्ळा. ताची लिस्ट करा म्हणून सांगिल्लें. तुमी केला की ना गुत्तू ना. कोणें केला? व्हेरी गुड. तुमकां शाबासकी. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज तिसऱ्या दिसाची ही रेतीर आमी आराम करया. आमी सकड जेजू थंय देवा थंय एक जावन आसा जाल्यारी आमी एक जाल्यारी आमकां तो ग्रूप जावन मोग करना. देव आमचो मोग करचे ग्रुपांत न्ही. देव आमकां हर एकल्यांक मोग करता इंडिविज्युअली. आमी कालच्या दिसा ह्या विशयान नियाळ केला. पूण जाल्यारी देवा लागीं वेता आसतना आमी सगळ्यांनी एक जावन वचोंक जाय, एका काळजांत एका मनान. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळीं सांगात मेळटा आसतना देवाची मिस्तीक कूड आमी जाता, जेजूची मिस्तीक कूड आमी जाता. वी बिकम अ मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आमी एक कम्युनिटी. जशें सांत इग्नेशियस म्हणटा, आमी सकड विवीग गोवांचे कण जाल्यारी आमी त्या फातराच्या पोंदा पडोवन आमी पिठो जाल्ल्या वेळार एक उंडो जाता. तशें आमी सकड विंगड जाल्यार क्रिस्तांत आमी एक जावन आसा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आज संतोश पावया. आज एक कुटाम तुमी तुमच्या घरा, आनी एक कुटाम खंय, आनी एक घरांत, आनी एक कुटाम आनी एक खंय. आमी आबुधाबीच्या विविध जाग्यांनी, या आख्या UAEच्या विविध जाग्यांनी, या जावंक पुरो संवसारभर खंय आमी विगड आसल्यारी मागण्यांत आमी एक जावन आसा. देखून ह्यो संवसारांतले खंयच्योय संगती आमकां पयस धरूंक शकना, कित्याक स्पिरितांत आमी एक जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी त्या एक आसांव म्हणल्या मनोभावान आमी संतोशान आतां गीत गावया. आयल्या एका मनान, जमल्या एका काळजान. आमच्या
अर्गां तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumia Jesu. होगळाप तुका सुम्या जेजू Oglap tuka sumia Jesu. स्तुती तुका सुम्या जेजू Suti tuka sumia Jesu. आराधन तुका सुम्या जेजू Aradan tuka sumia Jesu. हर्षितां तुका सुम्या जेजू Hasitaw tuka sumia Jesu. दिन वाचतां तुका सुम्या जेजू Jinwastaw tuka sumia Jesu. वाकणतां तुका सुम्या जेजू Wakantaw tuka sumia Jesu. नावडतां तुका सुम्या जेजू Wakantaw tuka sumia Jesu. प्रणाम तुका सुम्या जेजू Pranam tuka sumia Jesu. प्रणाम तुका सुम्या जेजू Pranam tuka sumia Jesu. तुमची जबाब अर्गां तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumia Jesu. एक क्रिस्ती जिवीत तुवें म्हाका दिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. तुज्या उतरांची वळख तुवें म्हाका दिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हाका क्रिस्ती भावार्थांत वाडयल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. बावतिस्मान तुजो भुरगो म्हाका केल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हाका क्रिस्ती कुटुंबांत जिणी दिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हज्या क्रिस्ती भावार्थपण म्हणे मुखार सरोंक बरी आवय बापाय म्हाका दिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. तुका सदांच साकोंक येवकारिस्त तुवें म्हाका दिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. सक्रामेंता मारिफात तुजो मोग म्हाका तुवें दिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हज्या जिणयेच्या पयण्यार म्हजो सांगात तुवें म्हाका दिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हज्या कश्टांच्या वेळार म्हाका तुवें उखलून धरल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हज्या संतोशाच्या वेळार म्हज्या सांगाता तुवें संतोश पावल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हज्या दुखांच्या वेळार म्हजी दुखां तुवें पुसून काडिल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हज्या पिडेच्या वेळार म्हजी पिडा तुवें वावयल्याक Argan tuka sumia Jesu. म्हज्या मरणाच्या तणीर सयत तूं म्हाका सांगात दिताय म्हूण बसयल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. सगळो संसार सांडल्यार तुवें म्हाका सांडून हाडल्याक Argan tuka sumia Jesu. हर एका रितीन तुवें म्हजो मोग केल्ल्याक Argan tuka sumia Jesu. अर्गां तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumia Jesu. होगळाप तुका सुम्या जेजू Oglap tuka sumia Jesu. स्तुती तुका सुम्या जेजू Suti tuka sumia Jesu. आराधन तुका सुम्या जेजू Aradan tuka sumia Jesu. प्रणाम तुका सुम्या जेजू Pranam tuka sumia Jesu. महिमा तुका सुम्या जेजू Mahima tuka sumia वंदन तुका सुम्या जेजू Vandan tuka sumia Jesu. अर्गां तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumia प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. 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 मग भाऊ भयणीनो तुमकां एक आज खाणी सांगूंक अशें येता खाणी कितें गे म्हळ्यार एक फावटी कितें जालें एक मनीस आपल्या जिणयेंत देवाक सोदून आसलो खंयसरपणी वचून हांवें देवाक पळय जाय खंयसरपणी हांवें देवाक जाणा जायचें अशें तो सोदूनच गेलो आनी सोदून वचून तो मरुभुमींत पावलो मरुभुमींत पावता आसतना सगळ्या इतल्यान सुकें सुकें उदक ना कितेंच ना सावळी ना खडखडें वत ह्या उज्या सारक्या जिणयेंत खंय आसा देव देव दिसलो ना ताका म्हणून थंय तो निराशी जावन मुखार गेलो मुखार गेलो चलोन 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 दोंगराळ प्रदेशांत पावलो फातराटें फातरच आसा हर एक इतल्यान खालकें फालकें आसा पांयांक तोपता तसले फातर आसा देवाक ताणें सोदलें सोदलें देव ताका मेळ्ळें ना दिसोंक ना मुखार गेलो सोदून गेलो रानवट सुवात आयली रूख झाडां अंतराळाक पावचे तसली रूख आसात व्हडले व्हडले रूख सकलाक झाडां आसात जर रुखाचे फांटे खोली सकला पडल्या आनी ताच्या मदें चलोवन वता आसतना ताका वाट खंय म्हूण दिसना खंयच्यान चलचें म्हूण दिसना झाडकुटां आसात देव ताका दिसलो ना मुखार गेलो वता आसतना परत दोंगर आयले हिमा प्रदेश आयले सगळ्या इतल्यान हिम पडला सगळ्या इतल्यान सर थंड आसा दोळे उक्ते सर करूंक जायना तितलें थंड ताका दांत किरलोवच्या तितलें थंड आसा कात ताची ती गळोन वयच्या कात ताची कितें म्हणटात फ्रोजन जावच्या तितलें आख्खी कूडच फ्रीज जावच्या तितलें आयस जावच्या तितलें थंड आसा पूण ताका देव दिसलो ना मुखार गेलो दर्यो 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 चारी वाटेन मिठा उदक दिसता मासल्यो दिसतात मासले मदें दर्यांत उडी मारली ताका थंयसर देव दिसलो ना आनी एकशें तो सगलोन चलोन चलोन जायतीं वर्सां पाश्यार जालीं आनी येवन आपल्या घरा लागीं पावता आसतना एक जाणटो एक प्रायवंत मनीस चलोन वतलो आनी ताणें पळयलें इतल्या वर्सां हा सायबा इतल्यो वर्सां नातलोय खंय गेल्ले तूं खंय गेल्लो हांव देवाक सोदून गेलो खंय गेलोय देवाक मरुभुमीन गेलो म्हाका वत मेळ्ळें मरुभुमी मेळ्ळी रेंव मेळ्ळी मरुभुमींतली मन जाती मेळ्ळी देव दिसलो ना हांव दोंगराक गेलो फातराटे मेळ्ळे फातर मेळ्ळे खालके फालके मेळ्ळे देव दिसलो ना व्हडले व्हडले रान मेळ्ळे रूख झाडां मेळ्ळी नमण्याची हर एक झाडां मेळ्ळी देव दिसलो ना हिम प्रदेशांत गेलो हिम प्रदेशांत आयस दिसलें देव दिसलो ना उदका भितर दर्या मदें गेलो
वेगवेगळी मासली दिसली, दर्या भितरली हरी एक संगती दिसले, देव दिसल ना. तवळ तो जाणटो म्हणलो, अरे पिश्या, खंय देवाक सोदून गेल्लोय तूं? देवाक सोदून तितली पयसुची गरज ना. दोळे बंद कर, तुज्या भितरच वच, देव तुका सदांच मेळटलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमच्या भितरच आसा. आमी सोदूंक भायर वयची गरज ना, आमच्या भितर आसा. कित्याक ताणें आमकां आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपायचो रचला. प्रेज द लॉर्ड. आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपायचो रचला म्हणजे देवान आमकां आपलेच रूपणें दिलां, आपले सारकें दिलां. ताच कित्याक तो आमचे थंय जियेता. आनी आमी जाणाव, आमकां भावाच्या बाप्तिस्मा वेळार ताणें आमकां मागला, आपली भुरगीं कर, रावादी, याजक आनी राय करन आमकां मागल्यांत. ते देखून आमी ताची प्रावादी जावन ताजें नांव प्रभात करून गाजोवंक आसा. राय जावन ताजी राजवटकी मुखार सोन व्हरूंक आसा. आनी याजक जावन ताचें वखाणी आमी सदांच करूंक आसा. देखून आतां आमी त्याच मनोभावान आमच्या रायपणाच्या, याजकपणाच्या आनी प्रावादपणाच्या ह्या आमच्या मणियारपणांतल्यान एक जावन आमकां देवान दिल्या मनशा जिविताक ताका आमी अर्गां दिवन आमी ताका वाखाणण्याचें गीत गावया. मनशा जिवीत सोम्या दिलें म्हाका. मनशाचे जिवीत सोम्या दिलें म्हाका. प्रवादी म्हूण हांव आवयच्या गर्भांत वागणलें म्हाका. राती जालो हांव विश्वासाक तुज्या. अवकाशेक दी येवच्याक पाटी हांवें गोपाक तुज्या. एकूच दीस दी सोम्या, दुसरें कितें म्हाका नाका. तुजे शिवाय नासो कसाय तें कळना म्हाका. कालचो दीस सोंपला सोम्या, फाल्यांची ना म्हाका आशा. उजवाड फांकय वाटून चलय दाखोवन सारकी दिशा. Zaile dirwe naworo maka mucha paka chewoche yevun yeta au belo tuka anupkar mon muje. Sommia porăi naka, cablu gavcăi, turpa votăi, ianir paghea. E câsec dis, di sommia,
आसाय ते कळला म्हाका कालचो दीस सोंपला सोम्या फाल्यांची ना म्हाका आशा उसवाड फांकय उसलय लागून सारकी दिशा उसवाड फांकय वाटूसलय लागून सारकी दिशा तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू प्रणाम तुका सुम्या जेजू प्रणाम तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू Praise the Lord. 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 मुखार भाऊ भयणीनो आमी देवाची तेंपलां जावन आसा हें आमी जाणा पवित्र आत्मा वेळार पवित्र स्नाना वेळार तो पवित्र आत्मा आमचे वयर देवून आयिल्लो फिरावण्याच्या संस्कारा वेळार तो पवित्र आत्म्यान आमी परत नवीकृत जाल्ले आनी हर एक फावटी तो पवित्र आत्म्याक आमी मागता आसतना तो पवित्र आत्मो आमकां ताच्या बळान सक्तेन आमकां ताच्या उज्यान ताच्या त्या संपूर्णकायेन तो आमकां भरता He makes us and renews that covenant with God. तो आमचो आनी देवा मदलो आसलो तो covenant सोल्लो परत नवीकृत करता पवित्र आत्मो आमकां आमच्या नव्या वायटॅलिटी सगळ्या जिवितांत भरता आमी म्हणटा वायटल मेक्स अस सो वायटल वायब्रंट आनी अशें आमी मनीस आपल्या जिवीत दाखयता हांव जीव आसा म्हणून दाखयता सांगणी आयकला तुम्ही ऐक जावन पुरो द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली अलाइव देवाचो वैभव या देवाची महिमा मनीस संपूर्ण जिवितांत सत्तेन बरोवचें ते जावन आसा देवाची महिमा देखून आमी जिवीत आसा जाल्यार आनी आमी उर्बेंत हुरुपांत आसा जाल्यार ती देवाची महिमा आनी तो आमकां ह्या उर्बेन भरता पवित्र आत्मो इज अ लिव्हिंग ऑर लिव्हिंग प्रिंसिपल म्हणटा आमच्या जिविताचो जर जावन आसा आमी जिवंत आसाव जाल्यार पवित्र आत्मा आमचें तें आसा तें देखून आमी जिवंत आसाव आनी जेन्ना पर्यंत पवित्र आमचें आसा आमी संतोशान नाचताव गायताव खुशालकायेन भरताव आमी उडे आसा कडया कितें जाल्लें पयल्या दिसा ते पयले फावटी पवित्र आत्मा देताक जेन्ना आय देवलेलो द आउटपोरिंग ऑफ द होली स्पिरीट जेजू सर्गा चडिल्ल्या उपरांत जेन्ना पवित्र आत्मा बहिरंग रितीन आयिल्लो त्या दाळा कितें जालें ते सगळे भायर आयले संतोशान भरले वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागले हर एकल्यांक समजोवच्या भाशेन देवाची स्तुती करूंक लागले महिमा दिवंक लागले रुजवात दिवंक लागले आनी तेंच 2000 वर्सां संपल्यार चलूंच आसा अजून पर्यंत संवसाराच्या पोंतान पोंत मनीस हर एकलो देवाक साक्ष दिवन आसा देवाक रुजवात दिवन आसा आमी तुमी तुमच्या टीव्हींत या तुमच्या ऍपांत या मोबायलार तुमी पळयलां जावं पळय जायतीं जाणां येवन साक्ष दितात म्हाका देवान अशें केलें तशें केलें बरें केलें देवाक साक्ष दितात आनी हे वर्तें कधीच जावन आमी देवाक साक्ष दिवचें आमचें वर्तें दिरवें पूण म्हज्या भाव भयणीनो तो साक्ष दिवंक बळ दिवचें देवान ती बरें करणी आमच्या जिणेंत जावची देवानच करची आनी ती साक्ष दिवंकी बळ देवानच दिवचें देखूनच जेन्ना दावीद प्रवादी फातकांत पडलो तो देवा लागीं मागता तुजो स्पिरीट म्हजे तावन काणवरी नाका कितेंय कर तूं यू डू वॉट एवर यू वॉन्ट खंयलें पनिशमेंट जाल्यार म्हाका दी बट डोंट टेक अवे युअर स्पिरीट फ्रॉम मी म्हजे तावन तो स्पिरीट काणवड नाका म्हणजे तो पवित्र आमकां गरजेचो म्हाका भाव भयणीनो आमकां कितेंय होगडयल्यार आमी वी आर स्टील रिच चिंत्या आमच्या कडेन एक चिंत्या तुमच्या कडेन तुमच्या घरांनी जायते पयशे आसात थोड्या कडेन आसूं बरें थोड्या कडेन ना आसूं दी पूण ते पयशे आहात म्हणच्या आनी तातूंनी तुमच्या कडेन एक मनी मेकींग मशीन आसा आतां तुमी चोर आयल्यार काले म्हणटात तुमी पयशे कितले वर सायबा मशीन एक वर नाका परत प्रिंट करयत न्ही तशेंच म्हाका भाव भयणीनो पवित्र आत्मो आमच्या जिणेंत
तो स्पिरिट मेक या वायटल मेकिंग ऑर लिव्हिंग मशीन आमकां जिवीत दिवचो आमकां उर्बेन भरचो देखून आमच्या जिणेन कितेंय गेल्यार इवडना पवित्र आत्म्याक आमी होगडाय न्हय देखून त्या पवित्र आत्म्याक आमी परत आपोवया आमच्या मदें ताका आमकां बळ दिवच्याक आयची रेतीर आमी बऱ्या तरेन करच्याक देवाचें उतर समजोवच्याक आमकां जागोवच्याक देवाचो मोग आमी कसो आडावन नजो म्हणून आमी समजोवच्याक आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या मदें आपोवया हे पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जाय हे पवित्र आमच्या कुटुंबात रागावरवी बेजारावरवी झगड्यावरवी नासमजण्यावरवी तो उणो जाल्लो पयस जाल्लो मोग फाटी हाडूंक घे हे पवित्र पातकावरवी नांबोक्षण्यावरवी पयस जाल्लो मोग आमच्या कुटुंबात परत हाडूंक घे हे पवित्र आमच्या कुटुंबात आसले असमाधान पयस करूंक तुजो मोग हाडूंक घे हे पवित्र आमच्या कुटुंबात कितें उणें कोण आसा तें संपूर्ण करूंक तूं हे पवित्र आमचे कुटुंबात नजरेंतल्या भगवत कुटुंबात पवित्र कुटुंबात जावंक हे पवित्र आमचे काम चुकलेल्या भावांक काम लागोवंक हे पवित्र कश्ट आसल्या आमच्या भाव भयणींक कश्ट पयस करूंक हे पवित्र पिड्यांक वळख जाल्ल्या आमच्या भाव भयणींक पिडा पयस करून गूण जावंक सुखद जावंक हे पवित्र नाना रितीच्या कश्टांक सांपडलेल्यांक कश्ट जावन पाशार जावंक हे पवित्र आमच्या काळजांत देवाचो मोग देवाची आशा मागण्याची उर्बा येवन बरोवंक हे पवित्र सक्रामेंतांत वांटेली जावच्या उर्बा येवच्या म्हज्या काळजांत तो मोग भेटोवंक हे पवित्र हे देवून
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मग भाऊ भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकुया. रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 8 उतरां 30 आनी 5 30 आनी 7 पर्यंत. लेटर टू द रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 to 37. अशें आसता, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगात हावन वेगळी करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तांतवार, आफाय वा तलवार? पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुजे पासत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतात, त्या बकराबरी आमकां लेखतात. जाल्यार ह्या संवसारांतूय जाणें आमचो मोग केला, ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंबावर्त्यो शक्त्यो जावं, वा पदव्यो जावं, अंतराळ जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमयातय आमकां मेळ्ळ्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक कितेंच शकचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. एकार बसया मोगाच्या भाव भयणीनो. आज आमी कितें आमकां देवाच्या मोगातावन अडखळी हाडटात. ह्या देवाचो मोग पारखूंक, समजूंक, अनुभव करूंक आमकां कितें अडखळी हाडटात त्या विशयान थोडो नियाळ करया. कालच्या दिसा आमी जेजूचो मोग, देवाचो मोग कितें, कसो अनुभव करचो म्हणून, कसो समजोवचो, तो आमकां पारखूंक कस तांचो, आमी मोग केल्यान मात्र ताजो मोग समजा येता म्हणून आमी थोडो नियाळ केल्लो. आज आमी हो मोग आमी समजा जाय जाल्यार पारखी जाय जाल्यार थोडी आमकां अडखळी येतात. ह्यो अडखळी आमी काडी जाय. ते काडिल्ल्या शिवाय आमी तो मोग अनुभव करूंक सारना. आमी पळया, थोड्या फावटी आमच्या घरांत हांगासर उणें गांवांत तुमी पायपलायन केल्या, प्लंबिंग केल्यार गांवांत पायप कांदता, सुमार दिसा उपरांत पायपांत इल्लेशें उदक मागीर बारीक बारीक येवंक सुरू जाता. मागीर म्हणटा खंयी एक कडेन ब्लॉक आसा म्हणून. मागीर वचून तो ब्लॉक आमी काडटा. ब्लॉक काडल्या उपरांत बरें पॉवरफूल उदक, फूल प्रेशर, फूल फोर्सान. त्याच प्रमाणे देवाचो मोग आमी अनुभव करीत जेतो विथ ऑल इट्स झील अँड पॉवर आमी आमच्या मदें आसले ब्लॉक अडखळी काडीचे. आनी हाका मोगाच्या भाव भयणीनो, 4 नमुन्याचे अडखळे आसात. हे 4 नमुन्याचे अडखळे कसले म्हणून आज आमी नियाळ करया. तुमकां दाखोवच्याक तुमच्या स्क्रिनाचेर येता. तुमी पळया, हांगासर आसा हें पिंतूर. पिंतूर पळोवन तुमी आतां भितर गन्नाडू वचनाका, हें शूट करूंक न्ही. हें शूट करूंक न्ही. हें कितें गी म्हळ्यार ही आमची जिणी हांवें पिंतर आयल्या. आमची जिणी अशी आसा, मदें एक व्हायट डॉट आसा, ती जावन आसा आमचें द कोर ऑफ अस. आमचे जिणयेचो कितें म्हणटात सार, द मेन, द कोर ऑफ अस, द सेंटर ऑफ अस. आमच्या जिणयेचो मुख्य अंग. या आमी आमचे भितरली जिणी म्हणटा आमी, इंटर्नल लायफ. ताच्या भायर आसा मोगाच्या प्रमाणे रेड कलरार तुमी पळयतात. हे रेड कलरार आसा ते कारण जातात हें रिजन अँड विल, थॉट, आमचे चिंतप. जायत्यो संगती आमकां चिंतप मतीन आमच्या जायत्यो संगती येतात. हे जावन आसा हांगासर पावाजे जाल्यार आमी देव जावन आसा. देव खंय वस्ती करता? देव थंय हांगा वस्ती करना न्ही. देव आमच्या भितर आसा. आमी म्हणटा वेर इज गॉड? गॉड इज विदीन अस. आमच्या भितर आसा. तर आमच्या भितर आमी पावाजे जाल्यार, देव असले कडेन आमी पावाजे जाल्यार, थंयसर वचून देवाचो मोगान बी करी जाल्यार हाका थोडे अडखळे. पयली बायली अडखळ सरावंडिंग्स, ग्रीन कलरचे सरावंडिंग्स, आमचे बंतोणी असले सगळे संगती आमकां अडखळे हाडटात. उपरांत दुसरे संगती आसात आमचे इमोशन्स अँड फिलिंग्स, आमकां चिंताप, आमचे इमोशनल सेटअप, तें पुरा आमकां अडखळे हाडटात. तिसरें जावन आमकां अडखळे जावनाचे आसा थॉट, आमचे चिंताप, थॉट ऑर विल. हे कशें म्हणून आमी एक डिटेलार आमी इल्लें पळया. पयलें जावन मोगाच्या बाबडीनो सरावंडिंग्स, आमचे बोंतणी अशे सगळ्यो संगत्यो आमकां अडखळे हाडटात. आमी सिराकाचो ग्रंथ, उपदेशक ग्रंथ अध्याय 1 उतरां 14 म्हणटा, एवरीथिंग इज मिनिंगलेस. हर एक कितें व्यर्थ, ताका अर्थ ना. हर एक कितें कुपां पोंदा आसचें, ह्या अंतराळा पोंदा आसचें, हर एक व्यर्थ. नथिंग इज युजफूल, एवरीथिंग इज युजलेस, मिनिंगलेस म्हणटा. म्हणजे जें कितें आमकां
तो उपदेशाक कितें म्हणटा म्हळ्यार एवरीथींग युजलेस म्हळ्यार खंयचे उपकारा पडचे न्ही म्हणून न्ही. कित्याक म्हळ्यार देवान उत्पत्ती ग्रंथान आमी वाचला, देवान रचले हर एक बरें, एवरीथींग इज गुड. गॉड क्रिएटेड एवरीथींग एज गुड. पूण तें व्यर्थ केदाळा जे म्हाका देवाच्या मोगाक अडखळ हाडटा. एनीथींग दॅट कम्स बिटवीन मी अँड गॉड्स लव इज मिनिंगलेस. जे म्हाका म्हज्या देवा आनी म्हज्या मोगा मदें अडखळी हाडटा जाल्यार ताका अर्थ ना, ताका व्हॅल्यू ना. तें एक ऑब्स्टेकल जावन आसा, अडखळ जावन आसा. तो आदलोन पडसो फातर जावन आसा. आमचे वाटेर आमी वता आसतना कितें करता हांव? आजकाल व्हडले व्हडले JCB बुलडोजर हाडून फातर हाडल्यार खाण ब्लास्ट करून सयत आमी काडटा न्ही. कित्याक? अडखळे आसून असो. वे शूड बी क्लियर. त्या दाळा खाली जाता जर्नी सलीस जाता, मुवमेंट इजी जाता. त्याच प्रमाणे मोगाच्या बाबडीनो हे अडखळे आमी काडी जाय. कसली अडखळ? पयले सगळे सरावंडिंगान ते 3 नमुन्याचे आसात मोगाच्या बाबडीनो. जनरली आमी म्हज्या लेखार 3 नमुन्याचे सरावंडिंग आमच्या भोंवतणी आसचे वस्तू 3 संगती आसा. पयलें जावन नॉयज, आवाज. नॉयज म्हळ्यार कितें? कसले संगती, कसले सगळे आवाज म्हाका देवाचे आवाज, देवाचो ताळो, ह्या देवाचो मोगाचे उतर आयकोवच्यान पयस करता. पयले आमी पळयता आमी ल्हान आसतना कशें आसल्या. आमी ल्हान आसतना आमी ल्हान भुरगीं आसल्या, बाळशीं आसल्या जाल्यार आमची आवय मम्मी आमकां कालें करताली. जेवंक आयकनातल्यार, खावंक आयकनातल्यार, दूध पिवंक आयकना जाल्यार आवय भुरग्यान हातान धरतली. आतां कालें म्हणी किनकुळ्या दितली, टाका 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 म्हणून. कितले आवाज जोर करता तितले भुरग्यां भारी कशी हा हा म्हणून. आनी ते आवाज केले कडले भुरग्याक एक तोंड लावचें लाग. ममकर पुता आवाज कर, आवाज. हिंगे कित्याक? आमकां आवाज आयलो कशी. त्या आवाजा वेळार आमी खाता. जोर जोर थाळयो पेटोवचे. या आमचो डाडा कालें करतलो, आमचो डॅडी कितें करतलो. आमी ना ती भुरगीं खाता आसतना भुरगीं डॅडी तेणें नाचता मांकडा भशेन तेणें उडी मारता, इणें मारता. ते पळय भुरगीं करता आनी मम्मी तितलें म्हणटा एक तोंडाक 1 स्पून चड पोटा गेलें न्ही. तें ल्हान आसतना. आमची स्पिरिच्युअल लायफ ही तशेंच. आमी ग्रोथ जाता आसतना आमी सुरू आमकां तेजें आत्मीक खाण खावच्याक इल्लें बरो जिमनास्टीक इल्लें डान्स करून इल्लें खावचें आनी इल्लें आवाज करून ताळयो पेटोवन जोर बोब घालून. पूण व्हड जाल्ल्या उपरांत आतां तुमी जेवता आसतना ताळयो पेटोवन आवाज करून जोर बडबड बडबड करून जेवतात की ना? न्ही. जेवल्यार ताका दुसरें म्हणटात तशें जेवतली आसल्यार न्ही. आतां आमी तशें कोणी जेवतना तुका जेव पुता म्हणून हें क्लॅप बडोवन आनी कालें बँड हाडून कोणी करना न्ही. या तुमी जेवता आसतना तुमची बायल या तुमची भुरगीं तुमच्या मुखार मांकडा भशेन तेणें न्हांवतात की ना? न्ही. कित्याक? आमी वाडल्या आनी आमकां वांग कशें जेवचें कळीत आसा. वी डोंट नीड नॉयज. आमच्या आत्मीक जेवणाक तेच लायचें मोगाच्या बाबडीनो. एक घडी पर्यंत आमी देवाक लागीं पावच्याक, देवाचो मोग समजोवच्याक आमकां थोडो आवाज, थोडे एक्शन्स गरजेचे जाय. ना म्हणून हांव ते गरजेचे. पूण त्या थावन मुखार वचोंक आसा. वी हॅव टू ग्रो. आनी ते थावन आमी त्या आवाजाच्या मुखार वचून देवाचो अनुभव करूंक आसा. देर वी सी द कम्फर्ट ऑफ लव. देवाचो मोग आमी थंयसर अनुभव करता. आमी भुरगीं जावन वचून असो सांत पावल म्हणटा आमी ल्हान आसतना भुरग्यांचें खाण खाताले. आतां व्हड जाल्यां व्हडांचें खाण खायचें आमी. तरी आमी व्हडांचें खाण खायचें मोगाच्या बाबडीनो. लेट अस लिव द नॉयज. दुसरें नॉयज आमकां कले सक्ती पुरो आयकोंक आमकां जायचें. म्युजीक आनी कितें आमी जायते आमकां आजकाल डिजिटल वर्ल्डांत इतले सकड नॉयज आसात म्हळ्यार आमी नॉयज म्हळ्यार खाली आवाज म्हणून चिंतचो नाका. एनीथींग दॅट डिस्ट्रॅक्ट्स युअर मायंड. कितेंय जावंक पुरो, व्हिडिओ जावंक पुरो आनी कितें जायते वॉट्सॅप तें डिस्ट्रॅक्शन. आमच्या तकलेंत आवाज भरला. आमकां देवाचो ताळो आयकना. आमकां देवाचो मोग अडखळे देवाच्या मोगाक अडखळे आयल्यात. दुसरें जावन मोगाच्या बाबडीनो नॉयज. द सेकंड टायप ऑफ सरावंडींग इज पीपल. मनशां. आमच्या भोंवतणी मनशां जायतीं. तुमची बायल, तुमचो घोव, तुमची भुरगीं, तुमची आवय बापाय, तुमची फ्रेंड्स आहा ती देवान आमकां मोगान दिल्ली. आमी काल म्हणलें आमच्या भोंवतणी आसले सगळीं आमकां देवान मोगान दिली. तांच्या मारिफात आमकां देवाचो मोग अनुभव करच्याक. बट समटायम्स आवर सरावंडींग पीपल कॅन बी अ हर्डल टू बीट गॉड्स लव. कित्याक? आज एक दीस शुक्रार न्ही साहेब, आज क्रिकेट खेळोंक या कोणे चेमिसाक हिंगी या म्हणून पुरो आज बरें भारी अप्रुपान 1 वर्स जालें की आमकां भितर लॉकडावन आनी पुरो जावन थंय बरें कोंकणी पिक्चर आयलां. आमी या पिक्चर पळोवंक या.
ते दुखो हिंगी आमकां पळया डिस्ट्रॅक्शन हर्डल टू एक्सपिरियन्स गॉड्स लव देवाचो मोग अनुभव करच्याक आमचींच मनशां थोड्या फावटी आमकां अडखळ जातात. ह्या थोड्या फावटी अशें जावंक पुरो म्हजे घोव या म्हजी बायल म्हजी भुरगीं म्हाका देवा प्रास चड मोगाची. इफ आय देव जेजून म्हणलें उडास दरा म्हजो केल्ल्या प्रास चड जर तर तुमी देवाचो मोग करतात तर तुमी म्हाका योग्य न्ही. यू आर नॉट वर्दी ऑफ मी. आमी देवाक दिवचो मोग आमच्या पेल्याक आमच्या भोंवतणी आसल्यांक दिवंक जायना. देवाचो मोग उत्तीम मोग, हायेस्ट लव, द ग्रेटेस्ट लव फॉर गॉड. आनी उपरांत आमच्या मोगाच्या कंडी जावन तांकां मोग दिजे ना म्हणून सांगना हांव. तांकां भायर घालून तुमी देवाचो मोग करचो जाल्यार तो मोग न्ही, तें दुसरें, ती सूख, तो मोग देव केदींच स्विकार करचो ना. पूण तूं जी जबाबदारी पाळन देवाक उत्तीम स्थान दिताय जाल्यार तो खरो मोग. दुसरें तिसरें जावन मोगाच्या बाबडीनो द नेचर. आज संवसार पळया और एक अट्रॅक्टिव्ह कॉलेज सभा एक बिल्डिंग कॉलेज सोबीत पळोवन रावया म्हणटा. थोड्या फावटी वयर वता आसतना वयर पळोवन पळोवन डम्म सकयल पडचें. काही म्हणे काळें म्हणे आड येता. तुमी पळयलां जावंक पुरो तुमकां व्हिडिओ आयला म्हाका येयला सुमार फावटी. थोडी जाणां कोणी येतले वता आसतना बारी सोबीत आसले पळोवन पळोवन वतात शेवट मुखार एक इलेक्ट्रिक म्हणून डम्म आपटा सकयल पडटा. म्हाका एक फावटी जालो खंय पळयतना मनीस नाकात आसूं दी. हें स्वाभावीक कित्याक म्हळ्यार आमी म्हणटा ब्रेथ टेकिंग पळयतना सोबाय आयचो संवसार न्ही. पूण म्हाका बाबू कॅप्टिवेटींग म्हणटा कॅप्टिवेटींग ब्युटी भारी सोबीत. पूण हें सकट बरें वय हांव पाड म्हणून सांगना पळयचें. देवान आमकां दोळे दिल्यात संवसाराची सोबाय पळोवच्याक ताजी महिमा वर्णोवच्याक. देवान आमकां दोळे दिल्यात सोबाय पळयचें ना म्हणून हांव. पूण ह्यांतूनच आमी सिरकोन रावल्यात तेंच आमी चिडकोन रावल्यात. वी फॉरगेट हू वी आर. आमी कोण म्हूण आमी विसरात आनी आमी देवा थंय कनेक्ट जावंक विसरात. वी फॉरगेट टू कनेक्ट टू गॉड. आयच्या संवसारांत आमी पळयता फेसबूक ट्विटर यूट्यूब हें जायतें आसा. आनी अशा वरवीं कितें जालां म्हळ्यार आमकां हातून हाका एंड ना. ह्या सगळ्या समथींग एंड म्हणलें ना. हांव एक फावटी एका एअरपोर्टांत हांगा हांव ट्रॅव्हल करता आसतना म्हाका एक ट्रान्झीट फ्लायट आसलें आनी म्हाका ट्रान्झीट फ्लायट आसल्या वरवीं एअरपोर्टांत म्हाका रावंक आसलें सुमार 5 घंट्याची वाट आसली. 5 घंट्याचें स्टॉप ओवर आसलें. एअरपोर्टांत भायर येवंक ना दुसऱ्या कंट्रींत तशें जावन एअरपोर्टांत बसून आसलो 5 घंटे कितें करचें. वायफाय कनेक्ट केलें आनी हांवें म्हजे कडेन वॉट्सॅप अकावंट दावाळो स्टुडंट आसतना केल्लो. ताज्या उपरांत खंय गेल्लो म्हणून गोत्तर ते आदीं उदास आयलो. तेतून कशें म्हणी सोदून पासवर्ड कसो म्हणी सोदून काळें म्हणी 4-5 फावटी 6 फावटी ट्राय करन. म्हाका एक अंदाज आसा 4-5 पासवर्ड तेणें गुवन आसता कितें जावन दी. तशें जावन पासवर्ड मेळ्ळो उक्ते गेले. तें स्क्रोल करूंक सुरू केलें. आजकाल तें न्हय पयलोंचे पेपरां उडयची जाल्लीं. आतां पेपरां उडोवंक ना आतां अशें पुसल्यार जालें. पुसून वचून गेलो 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 5 घंटे कशें गेले म्हणून वतलो. ताचेर वतालो हांव अशेंच भिरांत जाली. मागीर सगळें सांज मुसळ अशेंच करता आसता म्हणून ओणी आसूं दी कितेंय जावन दी म्हाका बाबून पळया डिस्ट्रॅक्शन विसरालो. आय फॉरगॉट माय सेल्फ. आनी हें डिस्ट्रॅक्शन आजकाल कितलीं जाणां तुमी येवन कंप्लेन करतात. म्हजो पूत म्हजी धूव म्हजीं भुरगीं आर एडिक्टेड टू कंप्युटर एडिक्टेड टू मोबायल. कित्याक म्हाका बाबा नो इट्स हॅज बिकम अ डिस्ट्रॅक्शन. इट हॅज बिकम अ हर्डल. आनी हाचे वरवीं आमकां देवाक वेळ ना. देवाचो मोग अनुभव करूंक वेळ ना. यू कॅनॉट रियलायज गॉड अनलेस यू सिट अँड फील हीज लव. देवाक अनुभव करून देवाचो मोग आमी समजूंक साध्य ना जर आमी देवाक वेळ दिना. इफ यू आर नॉट गिवींग टायम फॉर गॉड वी कॅनॉट एक्सपिरियन्स गॉड. देखून मोगाच्या बाबडीनो तें एक जालां. दुसरें आजकाल ह्या डिजिटल वर्ल्डा वरवीं आमकां मस्त बरेंपण मेळना. आमच्या काय म्हणटात स्पिरिच्युअल लायफाक मस्त बरेंपण मेळना ना म्हणना. मस्त बरें शर्माव मस्त आसतात. मिसां पाप साहेबान सांगचें पाप साहेब शर्माव ह्या आमकां जायते स्पिरिच्युअल इन्फ्लुएन्स व्हेरी गुड. पूण हें कितें म्हळ्यार आमी कान जालां म्हळ्यार हेंत आमकां थोड्या फावटी इट लिड्स टू कन्झ्युमेरिजम. आमकां बरें बरें तेंय बरें आसा गी हांगा बरें आसा गी हांगा बरें आसा गी म्हणून आमी सोदूनच आसता. वी आर बिजी टेस्टिंग ऑन द यूट्यूब हांतून तांतून खंय खंयचें बरें आसा म्हणून तेणें हेणें पळोवनूच आसता म्हणून धाडटे आसता. आनी मागीर एडवर्टायजमेंट आज आमकां हो पाद्र्याप हांगा तावन हें टॉक दिता प्लीज कम. आनी थंय जावन खंय म्हूण वचचें. थोड्या फावटी 5 जाणां दितात. आतां 5 कशें पळोवचें. 5 मोबायलां तर लागाय जायत मुखल्यान 5 मोबायलां लायनीर धरून 5 जाणांकी पळयत पूण एक समजोवचें मागीर. पूण तशें जालां आमचें कन्झ्युमेरिजम. हाका आमी हांवें म्हणचें जाल्यार एका रितीन एक्सप्लॉयटेशन. इट्स एन एक्सप्लॉयटेशन. आमी ह्या जाग्यांनी आमी आमकां एक देवान देणी दिल्यांत देवान आमकां मागलां खरें.
पूण आमकां देवान एक स्वदमन स्वनियंत्रण म्हणून दिलें की आमकां गॉड हॅज गिवन अस समथींग कॉल्ड एक जाणवाय दिल्या आमी ह्या जाग्यांनी आमचे वयर नियंत्रण दवरिचें पट्टी लोक आपयता म्हणून हर एक कडेन वचून शर्मावन दिवचें सारकें न्ही आमकां आमी नियंत्रण दवरूंक जाय आनी दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो स्पिरिच्युअल लायफ नीड टू हॅव ऑर्डर आमच्या आध्यात्मीक जिवनाक एक ऑर्डर आसूंक जायचे एक ऑर्डर आसूंक जायचे तुमी जेवतात न्ही जर तर तुमी मस्त भारी बरें आज जेवण बरें फाड न्ही बरें वेरी वेरी गुड फूड म्हणून खावनूच गेल्यार खावन जाता खालें जाता जर तर यू गो ऑन इटींग सो वेरी हेल्थी फूड काले म्हणटात आजकाल काले जेनेटीक फूड खाणे म्हणटा म्हाका तशें पळय तें बरें खाणें आयल्यार या तेलें बरें फूड म्हणून खावनूच गेल्यार व्हेरी हेल्थी म्हणून खावनूच गेल्यार काल जाता दोनूच रिजल्ट्स आर ओनली टू मस्त केल्यार लेका वर्त केल्यार रिजल्ट्स आर ओनली टू इदर डायरिया ऑर कॉन्स्टिपेशन एकच ब्लॉक जाता या कंप्लीट सुट्टा मागीर कळटा तुमकां न्ही त्याच प्रमाणे आमची आध्यात्मीक जिणी वी शूड हॅव म्हणटात गुड फूड हेल्थी फूड म्हळ्यार डिस्क्रिप्शन कालें वते वॉट इज हेल्थी फूड डिस्क्रिप्शन हेल्थी फूड रायट क्वांटिटी रायट टायम इन अ रायट वे रायट क्वांटिटी रायट टायम इन अ रायट वे इज हेल्थी फूड न्ही बरें खाण बऱ्या वेळार जाय तितल्या मापान घेवचें तें रायट फूड स्पिरिच्युअल जेवणी तशेंच आसा जे मोगाच्या भाव भयणीनो स्पिरिच्युअल जेवणी रायट क्वांटिटी रायट टायम इन अ रायट वे मेळटा म्हणून सगळ्या इतल्यान धांवल्यार सारकें आसना हें सारकें आसना आध्यात्मीक जिणी सारकी आसना देखून मोगाच्या भाव भयणीनो इट कॅन बी समटायम्स इवन आमची स्पिरिच्युअल लायफच आमकां हर्डल आडखळ जाता ही पयली आडखळ जावन आसता डिस्ट्रॅक्शन ऑफ द सरावंडींग आमचे सरावंडींग आमकां देवातावन पयस करता आमी शर्मा आयकूनच वता आज फादर डेरिक असो फाल्यां फादर रतन असो परवा फादर वल्ली असो ताज्या परवा फादर जॉन्सन असो ताज्या परवा आनी मागीर सकाळीं सौर केलें सकाळीं आमी 15 जाणां पाद्रा बसों आमी 15 बिस्पाक जर 15 जाणां पाद्रा बसों ते देखून सगळ्यांचो आमी तुमी सद्दां 15 शर्मा आयकल्यार काल जाता वॉट वील हॅपन टू यू 15 शर्मा दिसाक मागीर देवाक वेळ केदा करचो तुमी आयकोनच्यार तर बिजी आहात यू आर नॉट रेडी टू यू आर नॉट स्पेंडिंग टायम विथ गॉड आनी बिकम्स अ हर्डल टू कॉन्टॅक्ट विथ गॉड आमचे शर्माव आमचे मिसां आमचे हर एक कितें आमकां देवा थंय पावोंक देवाचो मोग अनुभव करूंक जर तर आमी पुरा करून देवाचो अनुभव करूंक आमकां टायम ना तें सगळें व्यर्थ जालें देखूनच उपदेश ग्रंथ म्हणटा एवरीथींग इज मिनिंगलेस इफ इट बिकम्स अ हर्डल टू मीट गॉड दुसरें डिस्ट्रॅक्शन जावन आसा म्हाका भाव भयणीनो हांवें सांगलें आमची बॉडी आवर बॉडी कॅन बी अ डिस्ट्रॅक्शन देवान आमकां आपल्या सारक्यासो आनी सुरूपायसो रचला न्ही आमकां सगळ्यांक देवान आपल्या सारक्यासो आनी सुरूपायसो रचला व्हेरी इंट्रस्टिंग जर तर देवान आपल्या सारक्यासो आनी सुरूपायसो रचला तर आमी वी आर होली आनी तेंच आमकां कुरिंदरांक बरयलें पवित्र सांगता की तुमचे कुडी पवित्र आत्म्याची तेंपलां बिकॉज गॉड लिव्स इन यू युअर होली स्पिरीट लिव्स इन यू तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची तेंपलां तर जर तर आमची कुडी पवित्र आत्म्याची तेंपलां देवान आमकां आपल्या स्वरुपाचेर रचलां तर कशें आमी देवाच्या मोगाक अडखळ जावचें जेन्ना आमी आमच्या कुडीक चड लेखावलो वर्तो गुमान दिता वी गिव मोर फोकस टू आवर बॉडी मोर दॅन गॉड तर आमी देवाची कूड आमकां देवाक मेळच्याक अडखळ जाता पळया आमी जर तर एक सोबीत घर बांदलां भारी एक सोबीत घर बांदलां एकदम सोबीत बरें नवे टायल्स इटालियन मार्बल आनी कितें लॉक आनी कितें पुरा घालना जटी कूड बिटी आनी कायलें पुरा घाल भारी सोबीत घर बांदलां आनी तातूंत कोणीय रावनात तशेंच बरें एकदम बरें बांदलां आनी तशेंच सोडलां त्या घराक खालें म्हणटात कितलेंय सोबीत जावं दी खालें म्हणटात ताका भूत बंगला म्हणटात न्ही तुमी आयकलां ना पळय इंग्लिशान म्हणटा हॉन्टेड हाऊस न्ही कितलेंय बरें सोबीत तें जावं दी जर तर त्या घरांत मनशाची वस्ती ना त्या घराक म्हणटात हॉन्टेड हाऊस भूत बंगला अप्लाय टू युअर सेल्फ कितली सोबीत तुजी कूड जावं दी जर तर देव थंय वस्ती करना इट्स अ भूत बंगला हॉन्टेड हाऊस मोगाच्या भाव भयणीनो आमची कूड सोबोवची न्ही सुरगार रावची भायल्यांनी आमची कूड पवित्र आत्म्यांत आमी सुरगार रावचे थंय भूत बंगला करचे न्ही पगार आमी कॅसल ऑफ गॉड देवाचो बंगलो करीचे देवाचे तेंपल ते करीचे आमी
कशें तें देवाचें तेंपल करचें जेन्ना आमची कूड आमी देवाच्या कामाक देवाचो मोग अनुभव करच्याक आनी देवाचो मोगाची साक्ष दिवच्याक एक इन्स्ट्रुमेंट जावन एक हातेर जावन आमी उपयोग करता when we use our body as an instrument to proclaim, experience and propagate the love of God, we experience that our body becomes the temple of God. जेन्ना आमी आमची कूड देवाच्या कामाक उपयोग करता, we allow our body to be used. देखून मोगाच्या बाबडीनो जर तर आमी आमची कूड देवाच्या कामाक आमी उपयोग करी जाय तर आमी आमची कूड वायटाक कारण जावंक सोडून वचूं. वी शूड नॉट अलाव आवर बॉडी टू बी यूज फॉर रॉंग थिंग्स. सर कसली वायटाक कारण जावचे संगती आसात म्हजी कूडच आमी पळय आमी म्हणटा सेल्फ वर्शीप. थोडे जाणांक आसात सेल्फ वर्शीप. हांव कितली सोबीत, म्हजे गाल कितले बरे, म्हजे गाल बरे नात एनिवे, म्हजे कितले बरे, म्हजे केस कितले बरे, म्हजे दोळे कितले बरे, आरशा मुखार रावन फळपटी भिरान दिसता तो आरसो पातळ जावन फुटा कोणना न्ही म्हणून तितलो वेळ आरशा मुखार रावतात. सेल्फ ग्लोरी. या आमी पळयता हांवें केल्लें, हांवें बांदुल्लें, हांवें झाडां लायिल्लीं, हांवें नाल्ल माड वड केल्ले, हांवें बंगलो बांदिल्लो, हांवें ही गरज बांदिल्ली, हांवें हॉल बांदिल्लें, हांवें हांव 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 सेल्फ ग्लोरी. सेल्फ ग्लोरी म्हणटा म्हज्या भावभयणीनो आमचेंच आमच्या कुडीक आमी चड महत्व दिता. या आमी दुसरें पळयता आमच्या थोडे आमच्या कुडीक इल्लीशी पिडा आयल्यार आमी एका वरनी व्हरतो हुस्को आल्ल्या 25 डॉक्टरां कडेन वचचें. 25 जाणांचे ओपिनियन कडेन येवचें. ताणें सांगल्यार पावना आनी एका डॉक्टरा कडेन, ताणें सांगल्यार पावना आनी एका डॉक्टरा कडेन, ताणें सांगल्यार पावना आनी एका डॉक्टरा कडेन. तितलें मात न्ही, मागीर एकलो फोन करून सांगता तूं इल्लें आरूट कडोन पिये पावा, तेंय पियेलो. आनी एकलो म्हणटा तूं इल्लें आलें किरोन पिये, तेंय पियेलो. आनी दुसऱ्या दिसा ती पिडा गेली, दुसरी पिडा सुरू जाली कित्याक आनी थोडेशें घाण गेलो. आमची लायफ लेकावरन होर चड हुस्को आमच्या कुडीचो. अननेसेसरी इम्पॉर्टन्स फॉर आवर बॉडी इज नॉट नेसेसरी. देवान कूड रचली ते देखून आमी ती कूड सांबाळूंक जाय. दुसरें गरजेचें देवान आमकां कुडीचे विश्वे दिल्यात. हे विश्वे आमी देवाच्या कामा खातीर वापरूंक जाय, शिवाय देवसराच्या कामाक न्ही. म्हणजे चिंत्या दोळे देवान दोळे दिल्यात आमी बरें पळोवच्याक, या बरें जावच्याक, या म्हज्या दोळ्यां वरवीं दुसऱ्यांच्या जिणेंत उजवाड हाडच्याक. पळय मोगाचें बाबडीनो जर तर म्हजे दोळेच हांवें वायटाक सांपावलो स्पश्ट रितीन, जर तर दोळे जावन आसात कुडीचे, कुडीक उजवाड आसा. जेजू म्हणटा न्ही कुडीक उजवाड हाडचे, आमचे कुडीचे उजवाड हाडचो अंग जावन आसा दोळे, तर उजवाडच काळोख जालो जाल्यार वय मोगाच्या भाव भयणीनो आमी ते उडासा काडूंक जाय. आमची जीब आमी बरें उलोवच्याक, बरें उलोवच्याक. हांगासर एक ल्हानशें तिदवण दिता. म्हज्या भयण्यांक बेजार करिनाकात. हांवें सांगिल्लें तुमच्या कुटुंबांत बरें जावच्या खातीर आमी सूख केलें जाल्यार म्हाका बक्षिया. आमकां स्त्रियांक हें सायकोलॉजिकल तुमचे प्रॉब्लम न्ही. देवान आमकां अशें रचलां. वी हॅव टू एक्सेप्ट इट. कांय करचें, कांय करूंक सोदना. गॉड हॅज क्रिएटेड अस दॅट. आमकां स्त्रियांक कितें जाता म्हळ्यार एक 35 जाल्ल्या उपरांत इल्लीशी जिबेक इल्लीशी पातळाय पडटा. ते देखून केदाळे काल्याक गोवाक पुरपुरचें, काल्याक हाडलें, काल्याक हाडलें, कित्याक हाडलें, इतलें कित्याक हाडलें, चड हाडल्यार जायना, उणें हाडल्यार जायना, काल्याक हाडल्यार जायना, उलयत रावचें. कित्याक केलें, काल्याक भायर गेलोय, काल्याक भितर गेलें. शर्ट कित्याक घालें, टी शर्ट घाल्यार टी शर्ट कित्याक घालें, पॅन्ट घाल्यार पॅन्ट कित्याक घालें, शॉर्ट्स केल्यार शॉर्ट्स केले. अरे एकाकी सवालां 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 क्वेश्चन्स. ताका जोर करचें सारकें ना. अरे पुरपुरते रावचें पुरपूर. आनी तो पिसांतूर जाता. म्हज्या भयण्यानो तुमचे कडेन विश्रांती चड उलयनाका. एकलो म्हणटा a family is very happy when a woman speaks less and man looks less. बरें न्ही म्हणटा एक कुटुंब भोव संतोशाचें केदाळा दादलो पळोवचें उणें करता आनी बायल उलोवचें उणें करता. म्हणजे आमची देवान दादल्यांक इल्लीशी खाली म्हळ्यार तिणें दिश्ट घालची. कितें बायलांक कितें केलें आज, आज खंय गेली, आज कोणा कडेन उलयली, आज तिने कोणा पयशे दिले, आज कितले ऑब्जर्व करते. उलयनात सांगनात पूण पुरा पळयतात. ही दादल्यांची सोय. सायकोलॉजिकली देवाक तशें रचलां दादल्यांक. कांय करूंक सादना. आमकां देवान तशें रचलां. पूण वी शूड नॉट यील्ड टू आवर बॉडीली इन्क्लिनेशन्स. आमच्या कुडीच्या वडण्या प्रमाणे आमी जियेचे म्हणून ना. आमकां देवान एक जाणवाय म्हणली दिल्या, तकली दिल्या. आमकां सर्व रचना प्रमाण वरती रचल्यात. कित्याक
आमी आमची चिंतपा सकत उपयोग करणं आमच्या जिणयेवयर नियंत्रण दवरच्याक टू हॅव अ कंट्रोल ओवर आवर लायफ. देखून मगाच्या भावानो भयणीनो भावां कडेन हांव विनंती करची, तुमी बायलांनी तुमच्या बायलेन केल्ले हर एक संगतीचो तुमी हिसाब दवरची गरज ना. शी कॅन टेक केअर ऑफ हर सेल्फ. देवान ती काही जाणवाय दिल्या. तशेंच स्त्रियानो दादलो कितेंय करता जाल्यार हर एका संगतीक ताका तुमी खोंकी जाय म्हणून ही गरज ना, विसारी जाय म्हणून या तुकलाय जाय या दाखय जाय म्हणून गरज ना. ही ऑल्सो कॅन हँडल हिमसेल्फ. अशें केल्यार आमच्या कुडीचेर आमी नियंत्रण दवरता. आमची कूड आमची जिणी बरी आसता, तुमची कुटुंबां बरी असतात. सेकंड डिस्ट्रॅक्शन हांवें सांगलें कूड. तिसरें डिस्ट्रॅक्शन जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें मायंड. मी म्हणटा मायंड इज लायक अ मंकी. काय तकली एक मांकडा भाशा ती उडी मारीत आसता. एक पटी आत्ता या चिंतपाक आनी एक पटी त्या मिनटां लागनात. एका सेकंडा भितर हांगा एकलो जाणारी म्हणटा द ओनली थिंग दॅट ट्रॅवल्स विदाउट टिकेट इज मायंड. ताका टिकेट म्हणली ना, कार्ड व्यथेत रावली खंय मोना थंय व्यथेत रावली, ताका टिकेटच ना. टिकेटलेस ट्रॅव्हलर. मायंड खंय जाय थंय वेता. मोगाच्या भाव भयणीनो देवान जाणवाय दिल्ली आमकां एक देवाचें इनाम. सालमांव राय पळय आमी पळयता ताणें देवाक जाणवायेचें इनाम विचारलें, म्हाका जाणवाय दी. आनी तें ताका दिल्लें आनी तो आज पर्यंत संवसारांत वर्तो राय म्हणून ताका वळखतात, कित्याक ताका देवान दिल्ली जाणवाय आसली. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर जाणवायच वायट जावंक पावल्यार पवित्र पुस्तक जाणवाय देवाक सरी करता. आमी पळयता जाणवायच्या पुस्तकांत जाणवाय सुरवेल आदिमागा संसार रचता आसतना जाणवाय देवा सोय आशिल्ली म्हणून आनी जाणवाय सोय या त्या देवान संसार रचलो म्हणून जाणवायचो पुस्तक सांगता. तेच मात न्ही आमच्या पवित्र पुस्तकांत जायत्या संगतीर आमी पळयता इन मेनी प्लेसीस विजडम इज लायकन्ड टू गॉड. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी एक उडास धरचें. खाली आमकां चिंतपा सकत आसल्यार पावना. ती चिंतपा सकत सारके दिशेन आसूंक जाय. अ साऊंड मायंड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी म्हणटा न्ही खंयची पिडा आयल्यार वड न्ही म्हणटात सोशेत, पूण मानसीक पिडा आयल्यार कश्ट न्ही म्हणटा बारीक कश्टांची. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या स्पिरिच्युअल लायफान ती आवर मायंड कॅन बी अ डिस्ट्रॅक्शन. आमकां देवा समोर अनुभव करच्याक आमच्या मायंड कॅन बी डिस्ट्रॅक्शन. आमी पळयता ओवर रिजनिंग म्हणटा टू मच रिजनिंग. सत्य कित्याक देवान अशें केलें ओ तशें करूंक जाता गे. ओ देजू उदकाचेर सोलोंक गेलो, सोलोंक जाता गे उदकावयर सोलोंक जायना. उदक म्हळ्यार H2O म्हळ्यार तें अशें तातूंत पांय गेल्यार बुडटा, ताजी डेन्सिटी इतली, ताजें तें चड रिजनिंग करूंक जायना. वी कॅनॉट. आमी चड रिजनिंग केल्यार इट वील बी अ हर्डल टू एक्सपिरियन्स गॉड्स लव. आमी पळय आमचो मोत आमची तकली इट इज कशी म्हळ्यार इट ऑलवेज वॉन्ट्स टू नो. आमकां तें जाय तें मायंडाक एक आशा. आमची मायंड कितें म्हळ्यार ताका हर एक कितें नवें आयलें कुठलें तें कित्याक तें कशें भुरगें पळया ताच्या हातांत खंयची एक नवी टॉय दिया तें इमिडिएटली पुरो पळोवन काण ताजे टायरां काण तें काण ताजें आनकिटी बिनकिटी बरोबर भायर काण पुरो पळोवता. तें भुरगें कित्याक मायंड वॉन्ट्स टू नो. आमकां जाणा जाय आनी हें वारें येता आसतना कितें जाता आमकां वी वॉन्ट टू नो एवरीथींग. हर एक कितें आमकां जाणा जाय. सो आमी कितें करता आमकां जाणा जाय म्हणल्या खातीर मायंड ऑलवेज लुक्स ॲट अदर. दुसऱ्या थंय पळयता. दुसऱ्याक ताका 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 म्हाका पळयना ताका दुसऱ्यांक पळोवचें. हय ताजी जिडी पळय, हय तो पळय, तें पळय तें कशें वस्तूर घालता पळय, हळे ताजी धूव पळय, हळे ताजो पूत पळय. आमी दुसऱ्यांकच पळोवन आसता, म्हाका आमी पळयना. आनी अशें जावन मायंड ऑलवेज डज नॉट लूक ॲट सेल्फ. इट ऑलवेज लुक्स ॲट अदर. दुसऱ्यांकच पळोवन आसता. आमकां खुद्दाक आमी पळयना. आनी अशें जाल्ल्या वरवीं कितें जाता आमी देवाक आमी सांगलें देव खंय आसा, देव भायर ना, देव थंय हांगा ना, देव खंय आसा, देव म्हजे थंय आसा. तर आमी देवाक पळयचें जाल्यार खंय पळयचें. आय हॅव टू लूक ॲट माय सेल्फ. तुमी ती कितें म्हणटात रेड हँडची काणी आयकला न्ही. रेडी न्ही मोसींची काणी आयकला न्ही तुमी. म्हशी लायनीर वताले. म्हशी वेचे पळयल्या तुमी. म्हशी केदाळे सोरत गेल्यार एक मोस सोडल्यार मस्त आसता. मस्त म्हशी आसतात न्ही 25-30 म्हशी आमी आसतात घरांत. आदल्या घरांत आजकाल ना पूण या तांणी कशें वेचें म्हळ्यार एक मोस गेल्यार ताच्या फाटल्यान पुरो म्हशी फाटल्यान वतात. बफेलोस दे ऑल वॉक इन लायन. तिका वता आसतना ताणें कालें करचें कळ्ळें
फाटल्यान आसली मोस आपळे मुकल्या मोशीक फाटल्यान म्हणटा की अळे तुजें पुरा दिसता म्हणून आपणाचें गाणें दिसता म्हणून गोत्तलो मुकल्याचें दिसता पुरो आमी तशेंच वी आर कावंटींग भायल्यान ताचे कशी ताजी जिणी कशी ताजी जिणी कशी हाजी जिणी म्हजी जिणी कशी वॉट इज माय लायफ हांव कसो जियेता तें आमकां पडोवनच वचोना म्हाका भाव भयणीनो देखून मायंड मेक्स कालें करते कितें म्हण दुसऱ्यांचेच खबर खेपडायो काडटा दुसऱ्यांचें उणेंपण सोदता मायंड मेक्स मी फील आय एम बेटर दॅन यू आमची तकली आमकां हें पुरो चिंतो हांव बरो तें पाट तो तसो तो सामाना ताची तकली उणी म्हजी तकली ताका 4 आणे उणें म्हाका 12 आणे उणें तें गोत्तना तें दुसऱ्यांचेच पळयता आनी ह्या कारणा खातीर मायंड गिव्ज रूम म्हणटा आमी आमच्या तकलेंत आमी इडे दिता खंयच्याक प्रायड हांव म्हजें म्हाका प्रायड आमी म्हणटा गर्व या एनवी ताका पळयलो ताका बरें मशीन मेळ्ळें म्हाका घर ना ताका बरें घर मेळ्ळें ताका बरी गाडी मेळ्ळी म्हज्या कडेन गाडी ना ताचे कडेन मर्सिडीज म्हजे कडेन करोला मात्र कळ्ळें तशें जेलसी मोसोर सुरू जाता आनी असले सर्व वायटाच्या कारण आमची तकली करता आनी हें वायटाक कारण जाल्ल्या वरवीं आमची मोत देवाक आनी म्हाका म्हज्या मदें आडकाल हाडटा म्हाका भाव भयणीनो हे सर्व आडकाळे तावन आमी पयस वचत जाल्यार आमकां देवच आदार आमच्या बोळाचेर आमच्या सत्तेचेर आमी जर तर निर्भर जावन लबदोन रावल्यार आमी खंडीत जावन फंडा पडटा पूण देवाचेर आमी बारू आसल्यार ताजो आदार मागल्यार तो खंडीत तो आमकां सांडून घालिना तो आमकां धरता आमकां उखलता आमच्या ह्या कश्टा मदें प्रत्येक जावन आमच्या कुडींत आमच्या सरावंडिंगांत आनी आमच्या मतींत आमी देवाक अडकळ गेल्या जाल्यार ताजो मोग बगूंक आमकां अडकळ गेल्या जाल्यार ताजो आदार मागया गीत आमी गावया हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका आवयचे कुशींत आसतनाच हांवें तुका विंचला म्हण जेजू सांगता ताज्या हाताचेर म्हजें नांव लिखलां म्हण तो सांगता म्हाका ताजो मोग अनुभव करीचे जाल्यार ह्या अडकळीच्या की हांवें भायर वचाचें तांकां हांवें पाशार करीचें गावया हो संवसार तुका सांडीत तरी संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत ना तरी अनातूनय म्हाका हो संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत ना तरी अनातूनय म्हाका सांडीत किये कावोय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडीत तरी हांव सांडीचो ना हांव सांडीचो ना सांडीत किये कावोय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडीत
संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका जेजू करगा जेजू करगा मग अच्छा भाऊ भयणीनो 3 अडकळी आमी येदोळच समजल्या पयलें जावन आमचे सरावंडिंग्स दुसरें जावन आमची कूड तिसरें आमची मायंड चवथें मोगाच्या भाऊ भयणीनो अडकळ जावन आसा आमचें काळीज कशें काळजान कितें आसता इमोशन सेंटिमेंटां म्हणटा आमी फिलिंग्स सेंटिमेंटां अनफॉर्च्युनेटली आमी सडाव जावन कितें जालां म्हळ्यार आमचें रिलेशन देवा वटून सेंटिमेंटल रिलेशन सेंटिमेंटल फिलिंग्स मात्र या इमोशनल रिलेशन नॉट अ ट्रू रिलेशन इमोशन्स आर इम्पॉर्टंट खंडीत जावन सेंटिमेंटां गरजेची आमच्या स्पिरिच्युअल लायफांत ही सेंटिमेंटां गरजेची सेंटिमेंटां नासतना आमकां देवा लागीं वचूंक कस पूण सेंटिमेंटांचेच संबंध आमी देवा थंय दवरल्यार when the feelings the sentiment is over relation is over जर तर आमचो संबंध देवा थंय खाली सेंटिमेंटल जाल्यार आमी सेंटिमेंटल आमचे सेंटिमेंट्स आमचे सेंटिमेंटां मुक्त जाल्ल्या कुडले आमचो संबंधी पडून वयता धाकल्याक सांगचे जाल्यार जर तर म्हजो संबंध देवा थंय केवल संतोष असो म्हणजे इमोशन वन ऑफ द इमोशन इज हॅपीनेस इज एन इमोशन न्ही आमी हासचे नाचचे तर संतोषाचेच म्हजो इमोशन जावन म्हजो संबंध देवा कडेन इज ऑफ हॅपीनेस खंय तर म्हणी म्हज्या जिणयेंत सोलवण आयली माय रिलेशन इज ब्रोकन जर तर म्हजो संबंध मोगाचे पडले देवा भाऊ भयणीनो देवा थंय केवल ऑफ मिरेकल्स बरें केलें देवान म्हाका बरें केलें देखून हांव जेजूचो पाटलाव करता कित्याक म्हळ्यार म्हाका पिडा आसली ताणें म्हाका गूण केलो उपकारक पडी पिडा आयल्यार रिलेशन इज ब्रोकन आमचो संबंध इमोशनल जावंक नसो इमोशन गरजेचें देवा लागीं वचोंक पूण ताच्या की मुखार वचोंक जाय इट हॅज टू बी अ फर्दर स्टेप दॅन जस्ट एन इमोशन तर कितें म्हणटा एक आमची सूख आसा आमची याजकांची थोड्या फावटी सूख आसा हांव ना म्हणून हांव वळखता सूख मागता आमी थोड्या फावटी कितें करता म्हळ्यार आमी लोकांचे सेंटिमेंटा वयरच प्रिचींग करता नॉट करेक्ट इट इज नॉट करेक्ट हांवें बेजार एका टायमार हांव हें केलां हांव ना म्हणून हांव सूख वळपता आमी कितें करता वी प्ले विथ द इमोशन्स ऑफ द पीपल आनी हें सारकें न्ही म्हाका अशें प्रॉब्लेम पळय आमी आमचो मोग देवा ते आसचो आमचो मोग आमच्या सेंटिमेंटाच्या की मुखार वचोंक जाय आमी पळयलां तुमी पळयलां थोडे फावटी एक शर्मावन दिता आसतना लोकांक रडयतात लोक रडटात आनी रडयतात पाताक आमी पातकी आमी तें केलां आमी देवाक दुखयलां आमी तें केलां आनी आमकां आमच्या पुर्वजांच्या पातकांची आमकां शिक्षा मेळ्ळ्या आमच्या आजा आजयांच्या पातका वरवीं आनी अशें जालां आमच्या पातका वरवीं जेजू मोर्ते आसा आनी जेजूचे रगत इमोशनली खाला म्हणटात ते ब्लॅकमेलिंग सारकें न्ही पाताक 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 म्हणून आमी मोगाच्या बाबा पाताक कितलें व्हड जावन दी देवाच्या मोगाची वर्ते न्ही नथींग इज ग्रेटर दॅन द लव ऑफ गॉड सेंटिमेंट जायची पूण ती ओवर एम्फसीस जावन वचो सांगत आसा आमी चिंतया कोणी प्रीच करता जाल्यार आमी शर्मावन दिता जाल्यार हांव थंय गेलो हांवें ताच्या माथ्यार हात धरलो तो बरो जालो हांव हांगा गेलो हांव ताका ताच्या पांयाचेर हात धरलो तो सोलोंक लागलो हांव थंय गेल्लो हांव ताका ताच्या पोटाचेर हात धरलो ताचे कॅन्सर गेले इतलेंच की आसचें आमच्या प्रिचिंगान तुमकां दाखलो दिता मोगाच्या भाव भयणीनो सान पावलाची 12 पत्रां आसात 13 पत्रां आसात सान पेद्रूची पत्रां आसात 2 पत्रां आसात सान जुआंवची 3 पत्रां आसात जाकोबाचें पत्र आसा जुदाचें पत्र आसा कितलीं आजा पंगाणी बरयल्यात हांवें ताच्या माथ्यार हात धरलो बरो जालो हाच्या माथ्यार हात धरलो बरो जालो थंय वचून मागणें गेलें बरें जालें म्हणून सान पावलाचें पत्र म्हाका दाखया खंय आसा उलयतात गे ती भोवणे आसा 1 2 आसा ते ना म्हण पूण दे आर नॉट टॉकिंग अबाउट वॉट दे डीड तांचे ते पत्रां म्हळ्यार कितें तांचो शर्माव तो लोकांक तांणी दिल्लो शर्माव पूण दे डोंट स्पीक अबाउट इट वॉट दे स्पीक अबाउट दे स्पीक अबाउट द ग्लोरी ऑफ गॉड देवाची महिमा ती उसरतात देवाक आमी कसो फाटलाव करी जाय म्हणून ती उलयतात देवाचो आमी कसो मोग करी जाय कशी आमची आध्यात्मीक आमी जिणी जिये जाय तें ती शिकयतात मोगाच्या भाव भयणीनो A true preaching is that
A true explanation of the word of God is that which leads us closer to God. आमकां देवा तें लागीं व्हरचें आसा जें मोगाचें बाबडीनो हांव ना म्हणना की साक्ष दिवं नजो साक्ष जायचें आमकां गरजेचें साक्ष दिल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ उर्जीत जाता आमकां उर्बा येता पूण तातूंतच जियेल्यार थंयच रावल्यार वी आर स्टॅग्नंट वी आर स्टक देर वी आर स्टक इन sin वी आर स्टक इन मिरेकल्स वी आर नॉट ग्रोईंग अबाव दॅट वी हॅव टू ग्रो वी हॅव टू रीच गॉड आमचे एम्बिशन इन लाईफ इज नॉट टू ओवरकम sin alone. Yes, it is. We have to. But that is not the end. We are overcoming sin to reach God. That is the end. We are not going to God to achieve miracles. No. But miracles are a means for us to reach God. That is the end. हे आमी समजूंक जाय मोगाच्या बाबडीनो पूण आमी कितें जालें फातकांत सिरकालें थंय तूम कळटें आनी आजापान सिरकालें थंयच कळटें मुखार वेतेच जावं मोगाच्या बाबडीनो वी हॅव टू ग्रो वी हॅव टू रीच गॉड आमी थंय पावोंक जाय देवा थंय पावोंक जाय देवाचो मोग अनुभव करूंक जाय देखून मोगाच्या बाबडीनो समटायम्स इवन स्पिरिच्युअल लायफ can be an hurdle for to reach God if the spiritual life is not in right direction. जर तर आमची आध्यात्मिक जिणी सारक्या दिशेन ना तर ती तसली सूख आध्यात्मिक जिणी देवाच्या मोगाक एक अडखळ जावंक कारण आसा देखून आमी जागृत जावंक जाय आनी निमाणें आनी भोव गरजेचें मोगाच्या बाबडीनो पाताक देवाच्या मोगाक एक व्हडलें अडखळ जावन आसा आमच्या काळजांत जर तर पाताक आसा जाल्यार गिल्ट फिलींग म्हणटा आमी ते आमचे कोशेड आमकां खंचयता आमकां देवाच्या मोगाक थंय पावोंक साधना आमकां अडचणे घालतात जर तर आमचे थंय सॅडनेस बेजाराय आसा आमकां देवाच्या मोगाक थंय पावोंक साधना जर तर राग आसा म्हाका कित्याक अशें जालें कितें म्हाका हांवें कितें वायट केलें म्हणून जर तर राग आसा आमी देवाच्या मोगाक थंय पावोंक साधना जर तर हेट्रेड म्हाका दुसऱ्यांक पळयल्यार जायना आय कॅनॉट रीच गॉड भिरांत एका नमुन्याची खाऊ जेवणी म्हज्या थंय आसा म्हाका देवाच्या मोगाक थंय पावोंक साधना देखून मोगाच्या पावपणीनो जर तर आमी देवाच्या मोगाक थंय पावोंक जाय आमी हे अडखळे पाशार जावंक जाय वी हॅव टू गो बियॉन्ड दीस आमी जर या कितें म्हणटा आमी शेळमुडेपणांत आमी जियोंक साधना असल्या टेपिडिटी म्हणटा आमी टेपिडिटी इंग्लिशांत वी हॅव टू क्रॉस दीस टेपिडिटी ह्या शेळमुडेपणांतल्यान भायर येवंक जाय ह्या अडखळेंतल्यान आमी भायर पडोवंक जाय ह्या दोरे आमी कोसळोवंक जाय आनी देवा थंय पावच्याक आमी सांको बांदूंक जाय पांपाळें बांदूंक जाय मोगाच्या भावभयणीनो गालातकारांक बरयलें पत्र अध्याय 5 उतरां 16 मोकळीं उतरां सांगतात कुडींत आमी आमच्या कुडींत पाताक करता आमी कुडींत पाताक करता तेतून आमच्या कुडींत आमी वयर येवंक आसा वी हॅव टू ग्रो बियॉन्ड आवर बॉडी आनी पातकां मोगाच्या भावभयणीनो आमची कूड मात न्ही आत्मो मात्र सयत नाश करता म्हणटा रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 5 उतरां 20 आनी मुखलीं उतरां आमची कूड मात न्ही आमकां सगळें नाश करता let us get rid of this sin get rid of all these hurdles that we can reach God आज आमी थोड्यो समजोवंक प्रयत्न केल्यात जें कितें म्हाका तुज्या मोगांतल्यान पयस करता म्हाका ताचेंतल्यान पयस करूंक शिकय जें कितें म्हाका तुज्या मोगांतल्यान पयस दवरता ताचेंतल्यान पयस रावंक म्हाका तूं कृपा दी सदांच तुज्या चड आनी चड लागीं येवंक तुजो अनुभव करूंक तुजो मोग करूंक म्हाका कृपा दी आमेन मुगाला जेजू म्हज्या भाव भयणींकय सर्ती आसात तांकां आशिर्वाद दी तांकां राख तांकां सांबाळ हर एका वायटा विघ्नांतले तांकां राखून व्हर तांच्या कुटुंबांत तांकां समाधान संतोष मोग दी तांच्या कामांत तांकां जाय आसली यशस्वी दी आनी तांकां हर एका रितींचे बेसांव तुमकां फावो कर सर्वेश्वर तुमचे सुवासो तुमच्या आयसोव्यासो सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन फाल्यांच्या दिसाक आमी परत तयार जावया आनी आतां निमाणें गीत आमी गावन सोम्याक अर्गां दिवया मनशा कुळासो रक्षक जेजू Tuka aproitasa
खुलासो रक्षक जेजू तुका आपोयतासा तुका आपोयतासा शाकुलासो रक्षक जेजू तुका आपोयतासा तुका आपोयतासा Kastani nasta sampraviano Montici Isa Vopteliano Shanti Chabandra Apulia Gopa Tumka to Apoitasa Shanti Chabandra Apulia Gopa Tumka to Apoitasa Shakuraso Rakshak Jesu Tuka Apoitasa Tuka Apoitasa Mokal Putra Sobe Ang Tuhan Mulia Shivan Ivanka Jesusच्या बोपोविकारचा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद नियर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन